माणसे पुढे या. माणसे तुमका ऐकून जाय न्हू. माझी इच्छा असली की ते आज पेडणे सेवा ट्रस्ट आयोजित बियाण व खत वितरण कार्यक्रमात स्पेशल आमचे पेडण्याचे कार्यकर्ते श्री उत्तम प्रभाकर पार्सेकर हांकां पयलीं इन्वायट करून घातले आमी की ये वजरे आनी सर येवन गेल्ले पळय म्हाका खबर ना. आज म्हाका खूश दिसता की तुमी इतके जाण येवन सराक इन्वायट केले. इतकें म्हाजें सांगलें आसा. आमकां पयलीं थोडे आमचे देवळाक भेट दिवंक येयल्ले. म्हादेवाचे सातेरीचे आमचे देवळाचें काम चालू आहा. तर सरांनी आमकां सातेरीच्या देवळाक हेल्प करता म्हणून सांगलें. तर स्लॅब जो जातलो न्हू तेका सबंद आमचे सर सिमेंट दितले. दुसरे दिता ते सरान सांगलें की आसा तेका आपूण पेमेंट आपूण दितलो. आणि तुमचे शेतकरी बी कोण तरी तेणे आमकां सांगलें आपण हेल्प करता पूण हांगा तांकां तुमी करा शेतां करपाक मिशीन हे बियाणां आनी हें कितें आनी जर कोणाचें कितें आसा तर तेणी उलोवपाक हरकत ना सरांनी सांगपाचें आपलें. मी मधूर गांवकार. तर कितें आसा आमदार खूब येवन गेले जाल्यार शेतकऱ्या कडेन मेन म्हटल्यार लक्षच दिवंक ना. जावं दूधकार आमच्या वद्रेन जावं आनी खंय भायर आहात जाल्यार मंत्रीन केन्ना असेंब्लीन सुद्दां दूधकाराचो जावं शेतकाराचो प्रश्न केन्नाच बोलांक ना. का शेतकारांक आमकां अशें कैरार कशें केल्लें आसा जाल्यार आयज आमच्या पार्सेकर तर आयज आमकां शेतकऱ्यांक नागरणी दिता आनी फाल्यां बी दिता जावं आनी सारें दिता जाल्यार तेचें अभिनंदन कित्याक करता. तर आमदारांनी केन्ना अशें सारें आनी नागरणी अशी करून दिवंक ना केल्यार जाल्यार आयज आमकां वज्रे गांवांत आयज तो आमकां नागरणी आनी बी आनी सारें दितलो. तेचें देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमकां वर्सांचे वर्सांची देवी सातेरी देव महादेव आणि दार वाळकेश्वर आमकां स्मरण करून आणि वंदन करून आजच्या ह्या दिसाची हांव सुरवात करता. 3 दिसां पयलीं हांव ह्या वाठारांत आयिल्लो. देवळाक भेट दिली दोन्ही देवळां आनी वज्रे गांवाच्या लोकांची समस्या जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो. सो तातूंत वज्रे हे सुंदर गांव हातूंत शेती भात ग्रीनरी हे सगळें आसा आनी तें जपून दवरपाची सगळ्यांक गरज आसा. तेन्ना हांवें ठरयलें की जेन्ना शेतकऱ्यांचे प्रश्न म्हाज्या मुखार आयले तेन्ना तांचें हें आशिल्लें की आमकां कितें हेल्प नांगरणी करपाक बियाणां साऱ्याक जाय. तर हांवें तांकां सांगिल्लें फक्त 3 दिसां पयलींची गजाल. म्हाका दिसता थोडेशे लोक थंय आशिल्ले हातूंतले आयतार दीस आनी आज आमी बुधवाराक आसा. सो हें सगळें करतना म्हाका दिसलें की सुरवात ही वज्री गांवा पासून जावंक जाय. नांगरणीचे आमी हें केल्लें आसा तरदूज केल्ली आसा. तांकां दिसता की तांची शेतां नांगरून घेवंक जाय आनी ते ट्रॅक्टर आमी हाडलेले आसा. पेडणे सेवा ट्रस्ट जो म्हाजो आसा ताच्या तर्फे हाडलेले आसा आनी ते हांगच्या शेतकऱ्यांक ते हेल्प करतले ती नांगरणी करपाक.
तशेंच हो प्रोग्राम जाल्यानंतर जी बियाणां लागतली तेजे आमी बियाणां दितले आनी त्यानंतर आमी सारें दितले. सो ही सुरवात आसा फक्त तुमकां जागोवपाची आनी तुमकां फुडें व्हरपाची आनी एक सहकार्य करपाची. हाज्या फुडें म्हाका दिसता की जेन्ना तुमी भात पिकयतले आनी तेन्ना तुमकां मार्केटान वयचें पडटलें. तुमचो जो बेज प्रायस आसा 22 रुपया आनी तो 25 रुपया, जो 3 रुपया तुमकां मेळटा, तुमकां एक मार्केट तयार करून दिवपाची गरज आसा की तुमकां ताच्या परस मायज मेळूंक शकता. आनी त्या खातीर महाराष्ट्रान आसूं किंवा कर्नाटकान आसूं तांचे कडेन उलोवन हांव ती तरतूद करतलो म्हाज्या पेडणे ट्रस्टाक. त्या शिवाय खुबशे आनी मुद्दे हांगा आसा जे हांव सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. ही फक्त सुरवात आसा आनी हाज्या मुखार खुबश्यो गजाली तुमच्या आवश्यनुसार हांव फुडें करपाचे इच्छूक आसा. सो तुमी अशेंच सहकार्य म्हाका दिवचें आनी अशेंच फुडें वचपाक ओझरी गांवाक म्हाजो हातभार लागचो अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर तुमी म्हाज्या बरोबर ती वाट जी आसा ताका सांगात दिवन फुडें येवचें. देव बरें. रा पहिले फोटो रेडी हा असं तुम्ही आला ना का कोण? अरे माझा आवाज येता याचा. दुसरे तुझे बियाणाचे, तिसरे तुझे साऱ्याचे आणि भात जाल्यानंतर जर तुमकां दिसता की कमी प्रायस आसा आमी दुसऱ्यां कडेन उलोवन तुमकां बरो प्रायस दिवपाचो प्रयत्न करता.